नमस्कार. 2022च्या विधानसभा निवडणुका ज्या आहेत त्या जवळ येऊन ठेपलेल्या आहेत. अनेक नवखे उमेदवार, जुने उमेदवार, युवा उमेदवार असे सर्वजण रिंगणात उतरताना आपल्याला दिसत आहे. त्याचप्रमाणे महिला ज्या आहेत त्या देखील 2022च्या विधानसभा निवडणुकीसाठी वेगवेगळ्या पक्षातून रिंगणात उतरताना आपल्याला दिसत आहेत. पण काही अशा महिला आम्ही बघत आहोत ज्यांनी सतत गेल्या अनेक वर्षांपासून लोकांमध्ये राहून काम केलेलं आहे आणि एक नव्या पक्षातर्फे एक नवी संधी म्हणून किंवा लोकांना एक ऑप्शन द्यावा यासाठी प्रामाणिकपणे त्या लोकांसमोर मतं मागण्यासाठी जातात. आणि त्यातलंच एक नाव म्हणजे तालिगाव मतदारसंघातील आपच्या उमेदवार सिसिल रॉड्रिग्स. त्या गेल्या अनेक वर्षांपासून म्हणजे गेल्या 2 वर्षांपासून तरी अनेक आंदोलनांमध्ये सक्रिय आहेत. तालिगाव मतदारसंघाचे अनेक विषय घेऊन ते रस्त्यावर त्या उतरत आहेत, लोकांच्या समस्या मांडत आहेत. या सर्व संदर्भात आणि 2022ची विधानसभा निवडणूक ह्याबाबत बोलण्यासाठी आज आपल्यासोबत आहेत स्वतः सिसिल रॉड्रिग्स. आपण त्यांच्याशी आज बातचीत करणार आहोत. मॅडम वेलकम तुमका. 2022 खातीर तुमचें नाव जें आहा आम आदमी पार्टींतल्यान फुडें येयला तालिगांव मतदारसंघांतल्यान. कसो चल्ला प्रचार, लोकांचो रिस्पॉन्स कसो? आय थिंक सो हे जो प्रचार आसा बरो आहा, कित्याक आय ऑलरेडी फॉर 2 इलेक्शन 2017 पासून असेंब्ली इलेक्शन झगडलां हांव. जिल्हा पंचायत डिसेंबर 2020 पासून हांव झगडलां. म्हाका वोटशे आनीक मेळला विदाउट मनी पावर. तर आमी पळयता की लोकांक आतां चेंज जाय, कित्याक 20 वर्सां जालीं मोन्सरात फॅमिली जिखोन येयली हिंगा एंड गो बायल पूत हें चल्लां हिंगा फॅमिली राज. एवरी वन इज फेड अप, एवरी वन इज फ्रस्ट्रेटेड, कित्याक कामां जायना म्हणून. बेसीक रिस्पॉन्सिबिलिटी जे आहा आमदाराची की लोकां कडेन मेळपाक जाय आनी उलोवपाक जाय बाबा तुमकां कितें प्रॉब्लम आहा. आनी प्रत्येक कित्याक आमचो ऑलमोस्ट 43 पार्ट्स आहा आमच्या तालिगांव. पूण प्रत्येक लोकांनी जेन्ना आमी दारार वयता आमी मेळपाक आमचे वोटरांक, ते सांगता की आमी आमचे आमदाराचे आजून पासून तोंड पळोवंकूच ना. इलेक्शन डे वॉज द लास्ट डे, आजून पासून पळोवंक ना. सो दीस इज वॉट वी आर सेयिंग. एक्सेसिबिलिटी जे आहा जे आसपाक जाय आमदाराचे. फर्स्ट थिंग यू हॅव टू मीट युअर पीपल इन 5 years एटलीस्ट 2, 3, 4 टायम्स मेळपाकूच जाय. So this is what we are saying, people's response is amazing. People are looking forward to change and people are saying that Cecil, when bore काम केला आमचे तालिगांव बेन असताना, and being a woman and being a mother you have come down on ground level, so तुका एक चान्स मेळपाकूच जाय ह्या इलेक्शनाक. मॅडम तुम्ही आता टॉपिक काढलो म्हणजे तुम्ही बिंग अ वुमन आणि एक मदर तुम्ही आसा तरी सुद्धा राजकारणात तुम्ही येयले आणि अशा एका फॅमिलीच्या अगेन्स्ट तुम्ही झगडटा ज्यांचो खूप इन्फ्लुयन्स आहा वेगवेगळ्या पद्दतीन. सो इवन तुम्ही एक वुमन जावन सुद्धा वो करेज तुमकां कसो आयलो? म्हणजे सगळे म्हणटा तुम्ही पळयता आमी तुम्ही सगळ्या आंदोलनांनी फुडें आसता, तालिगांवचे विशय तुम्ही घेता, मागीर ते शेतकारांचे जावं आनी कितें जावं. बेजिकली तुम्ही बायल जावन ही ताकद तुमकां खंयच्यान येयली की बाबा येद्या व्हडले इन्फ्लुयन्स फॅमिलीच्या अगेन्स्ट आवाज काडपाक? Actually, when I was young only, my father always wanted me to be in Goa. तो सदांच म्हणटालो तूं म्हाजी एकलीच तूं आनी भायर वचनाका, हिंगाच राव. पूण जेन्ना आमी हिंगा रावता आमी पळयता की बाबा हिंगा कांय सारकें ना. एंड जेन्ना आमी भायर देशान वयता फॉर एन इवेंट ओ फॉर एन एक्टिविटी, आमी पळयता की बाबा तेंचे रस्ते बरे आहा, इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो आहा, स्कुलां फ्री आसा, मागीर हॉस्पिटलां बरे आसा. पूण आमकां हिंगा गोंयान कित्याक ना? वॉट इज द प्रॉब्लम? एंड द मेन थिंग इज करप्शन इतलें भरलां हिंगा, तेका लागून लोकांचे पयशे, बजेटाचे पयशे लोकां कडेन पावंक ना. So we said and we are all somehow the victim of the system. I'm sure you're also a victim with the bad roads around. And I'm also a victim because I have a metal plate in my back because of an unpainted speed breaker. It happened in college, but because of that I had to get operated because the doctor clearly said, Cecil, you cannot put on even 5 kgs of weight. So I thought in future I'll become a mother, I'll have to put on at least 12 kgs of weight. Teka lagun operation korun, I was ready for my life ahead. But we are all victims. We've lost dear ones. During the pandemic time, we've seen our present situation, what has happened, In उदीक ना सारके, लायट ना सारके, रस्ते ना सारके, हेल्थ सेंटर ना सारके, गव्हर्मेंट स्कूल्स इतले in such bad situation. So we are saying that how long are we going to keep suffering? आमी गोंयकार म्हणटा आमी हे जाय ते हे जाय. सगळो लोक गोंय सोडून भायर वयता. either outside Goa to work or outside Goa to study, outside India
to work for better life. Why can't we make a better life? So तेका लागून हांव गोंयांत रोवन हांव म्हाज्या पायक सांगलेलें आय सेड तूं म्हाका दवरला हिंगा न्हू. I said it is my duty. Once in a lifetime we get this opportunity, where we can become a candidate or where we can come down on ground level as a social worker, as an activist. We have to show courage because today we remain quiet, no? Nothing, काय काम जावचें ना आमी उगी रावल्यार. आमी झगडपाक जाय बिकॉज आमचे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह काम करिना. तर तांकां सांगपाक जाय बाबा तुमी काम करात कित्याक आमचे पयशे तुमकां सॅलरी मेळटा. आमचे पयशे सगळ्यांक विथ आर टॅक्स मनी एवरी वन गेट सॅलरी. So why is the work not happening? And it's our responsibility. And being a mother, being the daughter of Goa, I have to fight. So I have said I'm going to fight. And I want more women. I need more youth to come forward and fight. Teka lagun, as Aam Aadmi Party has always been a party that is lifting up the people, common man, oir katta. So this is one of the best parties that I thought I can work with and be as a volunteer. तेका लागून 2016 हांवें जॉयन जाला. प्रत्येक घरांनी भोंवपाक सांगपाक की बाबा आम आदमी कितें केलां आनी म्हाजें काम पळोवन एंड बिकॉज ऑफ द रियलिटी शो हांवें नांव जोडलां तर म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळें म्हाका एज अ कॅन्डिडेट इन 2017 एंड आय रिस्पेक्ट आम आदमी पार्टी कित्याक आम जनताक केन्ना चान्स मेळना इलेक्शन लडपाक. केन्ना जे कोण पयशेकार आहा ते तूं पयशे दिवन इफ इट्स अ 10 crore they will spend 10 crores or 15 crores on an election and then they will make 100 crores for themselves. पूण लोकांचें कांयच चिंतना. पिपल्स डेव्हलपमेंट नो वन थिंक्स ऑफ ओन्ली देअर पर्सनल डेव्हलपमेंट. मॅडम तालिगांव जेन्ना तुमी आतां भोंवता म्हणजे फाटलीं कितलींशींच वर्सां तुमी आतां तालिगांवान प्रश्न केला कितें हांगासरले मेजर प्रश्न आसा अशें दिसता कित्याक भायर अशें एक चित्र दाखयलें वयता की तालिगांव इज डेवलप जाला व्हडले रोड आहा आमचे बिल्डिंग्स आहा किंवा भायर सगळें बरें आसा अशें म्हणून बट रियल पिक्चर जेन्ना तुमी वयता गांवां वाड्यांनी ते कितें रियल पिक्चर कितें आहा लोकांच्यो मागण्यो कितें आहा तांकां समस्या कितें आहा. Actually, that's what I think. So, जे कोण तालिगांव येतानी पळयता अरे बरे रस्ते आसा बरे बिल्डिंगां आसा पूण प्रत्येक जेन्ना एज अ वॉलंटियर विथ आम आदमी पार्टी हांव स्टार्टेड गोईंग डावन डोर टू डोर वाड्यांनी स्पेशली आमचे ST कम्युनिटीचे आहा आनी आमचे विलेजीस जे धाकटे पॉकेट्स आसा आमी पळोवंक लागले की बाबा तांकां पयले रस्ते सारके ना मागीर उदीक ना. CM म्हणटा आमकां 16,000 लिटर्स फ्री उदीक मेळटलें पूण लोकांक आजून पासून बांयचें उदीक यूज करतात. लोकांक आजून पासून देव नॉट गॉट देअर पायप कनेक्शन केला रेडी पूण कनेक्शनूच मेळोंक ना तांकां. सो आफ्टर 60 years ऑफ लिबरेशन आजून पासून लोकांक उदीक मेळना ते बेसीक फॅसिलिटी न्हू. मागीर इफ यू गो टू सी इलेक्ट्रिसिटी पोतून लायट वयता पोतून स्ट्रीट लायट वयता कोण पळोवंक no one even looks at them. Like here in this area where we are staying, there was one street light which was not working right at the end of the road for 1.5 years. They informed the punch member who was Estella सांगला तेका बाबा मातशें लायट करात. least bothered about it. जेन्ना ZP इलेक्शन हांव भोंवतालें सांगपाक ते बायलेन म्हाका जाणटी ती बायल सांगताली सेसिल तूं जिखल्यार न्हू एकूच काम कर ही स्ट्रीट लायट म्हाका फिक्स करून दी बिकॉज सोरोप येता आनी कितें जाय तें बिकॉज दे फेस द इनकन्विनियन्स न्हू. So I told Mike, I said, Maya, if I win or lose, I will come and do the work. And he kela te come after losing the election. So that was my responsibility because she asked me for one small favor. So this is what I was saying, street lights, road, electricity, health center. Azun pasun amche panchayating एक health center ना. लोक म्हणटा JMC close by हा. अरे बाबा केन्नाय JMC गेल्या तुम्ही लायनी पयल्या येतले. तर आमचे तालिगांवकारांक इतले व्हडले लायन कित्याक रावपाक जाय. आणि मेडिसिन्स फ्री मेळटा थिंगा you don't get all the medicines that are free. So what you are saying in the CCP section we need in the Taligaon ward we need one health center कित्याक आमचे तालिगांवचे लोक जे CCP section हेल्थ सेंटर पणजे वचपाक जाय आनी तालिगांव पंचायत पासून एक हेल्थ सेंटर ना थिंगा पासून एक जाय आमकां एक मार्केट जाय मागीर आमके इतले प्रॉब्लम आहा स्ट्रे कॅटलाचे so many accidents have happened because of the stray cattle and recently one of our Donapal car family met with an accident on the bike. He was in ICU and then he passed away just 2 weeks ago because of a cattle banging into him. So if you see आमचे fishermen जे आसा हिंगा तांकां सांबाळपाक जाय आमचे फार्मर्स जे आसा तांकां सांबाळपाक जाय फार्मींग प्रमोट करपाक जाय सो इश्यूज आहा जायते बट इट इज द रिप्रेझेंटेटिव्स रिस्पॉन्सिबिलिटी लोकांक मेळोंक आनी सॉल्व करपाक जाय
They are not rocket science. People are not asking for 1 lakh of rupees. Udik, roste, electricity, health center, basic amenities आहे ते पहिले complete करून then getting all the studied people like engineers, architects, doctors जे कोण हा वाड्यान, artists जे कोण हा वांगडार घेवन मिटींग करपाक जाय. बाबा आमचे तालिगांव कशें वयर काडपाक जाता. वी बिलोंग वे लॉट ऑफ ट्युरिस्ट कम इन टू आर एरियाज. हाव वी कॅन प्रमोट ट्युरिजम, हाव वी कॅन प्रमोट स्पोर्ट्स इन आर कॉन्स्टिट्युएन्सी, हाव वी कॅन डेवलप द यूथ एम्प्लॉयमेंट वायज. हॉटेलां इतलीं आसा हिंगा, हाव वी कॅन प्रोवायड जॉब फेसिलिटीज फॉर दॅट. सो ते सगळे प्लॅन करून एक आमदार आसपा तेजे करपाक जाय. आय एम टेलिंग द पीपल लायक गिव मी एन ऑपॉर्च्युनिटी for this election and things can happen, things can change for the better. मधल्या काळान आमी जर पळयत जाल्यार कोविडाचें एक व्हडलें संकट येयलें सगळ्या लोकांचेर, जगानूच जालें सगळें तें. त्या टायमार सुद्दां म्हणजे अजून कांय लोक तुमचो उगडास काडटा की आम आदमी पार्टीन आमकां तेन्ना राशन हाडून दिलें आनी खंयच्यो पार्टी पावना अशें लोक आमकां सांगता. तेन्ना तो लोक अशें जेन्ना रिएक्शन दिता तेन्ना तुमकां कितें फील जाता, लोकांचो सपोर्ट आसा कितलो अशें दिसता? I think so. I thank Arvind Kejriwal for helping us at the time of need. जेन्ना आमच्या सरकारान सगळे सांगलेलें आमकां घरा बस तुमी सगळे बंद आसा. बट when the government tells people to stay at home, बाबा तुमी आमकां टायम दिवंक ना, आमकां जेवपाक खावपाक सॅलरी कांय ना, कितें प्लॅन तरी केला. आतां दिल्लीन केला तेंकां, सो तेंकां दिला म्हणून आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या. सो इवन अरविंद केजरीवाल सेड बाबा गोवा पासून दियात राशन जे कोणाक जाय तेंकां. दॅट्स वी फ्लॅश द नंबर आउट कोणाक राशन जाय. आनी प्रत्येक हिंगा म्हाज्या तालिगांवचें हांव सांगता, आय ऑलमोस्ट गेव अरावंड 6,000 bags ऑफ रॅशन टू आर पीपल. जे हूंय कॉल केला नाजाल्यार म्हाका फोन येयला सेसल आमकां पावूंक ना हिंगा. प्रत्येक आनी दुसऱ्या घरांनी वचोन पावसाच्या दिसान, इट वॉज जून जुलय ऑगस्ट वेन वी वर गिवींग दस रॅशन कॅम्पेन्स सो वी हॅव रिच्ड आउट. एंड इवन बिफोर दॅट ऑक्सिमिटर्स, ऑक्सिजन सिलिंडर्स, ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स जेन्ना आमी GMCन पासून वी वर फायटींग डे इन एंड डे आउट लोकांक बेड मेळपाक, जेवण भितर हाडपाक. जेन्ना सायक्लॉन had happened in GMC, we were there. Both my parents were sick, but my father got really ill and he passed away. But every day was a fight to get hot water, to get mobile connection, to get for us time to sleep, we were helping the doctors, we were helping the nurses because everyone was short staffed. We were sharing our oximeters to doctors. असले परिस्थितीन आमी हा आनी जेन्ना सरकार म्हणटा एवरीथींग इज फ्री, वी आर गिवींग हेल्पिंग आर मेडिसिन. ते तिनींग इंजेक्शन जे ऑलमोस्ट 700 रुपीज आशिल्ले ते पासून इट वॉज आउट ऑफ स्टॉक. वी हॅड टू बाय फ्रॉम द फार्मसीज. So okay, people who can afford, but what about poor people? So we have reached out. We have cooked food for the people at GMC in all the different main district hospitals all over Goa. So Aam Aadmi Party has reached down. All our volunteers have been working very hard during the pandemic time, and you have seen that. So I'm very happy that that we were part of this change. We were part of risking our lives. when जेन्ना कोण सगळे बियॉन घरा आशिल्ले or they couldn't come out or जे सिनियर सिटीजन्स कोण भायर they couldn't come out and buy, आमी पावल्या तेंच्या दारार. विचारला बाबा कितें जाय तुमकां. 4 o'clock in the morning getting up buying vegetable. We have done these duties during the crucial time. So I thank God first of all for keeping us safe and to all the volunteers who were there on ground level, and thank Arvind Kejriwal for the ration distribution which he helped us here in Goa. मॅडम जेन्ना हे येदे व्हडलें काम करतात तेन्ना एक फाटल्यान टीम आसची पडटा. इम्पॉर्टंट आसता कारण एका मनशा कडेन कांय जायना, फाटल्यान जर बॅकअप ना, सपोर्ट ना जाल्यार तुमची टीम तुमकां कितले हेल्प करता ह्या सगळ्या भितर, तेंचो कितलो वांटो आहा तुमच्या ह्या प्रचारा भितर किंवा ह्या सगळ्या लोकांक सुद्दां जर कितें दितले जाल्यार एक कोण तरी आसचो पडटा विश्वासाचे मनीस, तेन्नाच तुमी कितें फुडें वचपाक शकता. तेच्या बद्दल तुमी कितें सांगता? I think so. जेन्ना एज अ सोशल वर्कर आमी when we started the roster campaign आणि सगळे पोवन सगळे जाण one by one people started coming forward because people started realizing बाबा एक चेडू एक बायल मनीस जावन ती रस्त्यार येता, ती झगडटा आमचे खातीर. सो इट्स आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू कम अँड सपोर्ट हर. सो तशें when we started fighting for ZP elections, even CCP election, the team started growing, the team started building up, and then we started deciding it is now or never. This 2022 election हे बदल हाडिना जाल्यार केन्ना जावचें ना आनी आमी सदांच तेंकां निवडून हाडटा. सो दीस चेंज ऑफ न्यू फेसीस जे कोण काम करपी रस्त्यार येवन
तांकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक सो लोकांनी पासून सपोर्ट दिला म्हाका सो आय अप्रिशिएट ऑल द वॉलंटियर्स that have been working tirelessly for all these months together. Thank you munta tumka because you all have kept your trust in me as a leader to take you all ahead here in Talegaon, and I think so more people are joining in. There are still few more days left for election. People are going on coming forward, so at the end of it we will see that the buzz is already created down. Aam Aadmi Party is the only talks that's happening all over the constituency, and ami jikun etle ye party. परत एकदा तालिगांवच्या बाबतीन विचारता तालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सी म्हटली की सगळ्या गोंयांत फेमस आसा तिथं बऱ्या कामा खातीर काय वायट कामा खातीर ह्या लोकांकूय खबर आसा तुमकां केन्ना असं हें येवना प्रेशर येवना धमक्यो येवंक ना काय तसलें कितें तुमच्या वांगडा बीन केन्ना जाला टॅक्टिक्स I think so जिल्हा पंचायत इलेक्शन म्हाका सांगलेले आय हॅड सरपंच आग्नेलो टिकून म्हाज्या घरा येवन सांगलेलो की तुका कित्याक लडपाक जाय ZP इलेक्शन लोक वोट करचे ना तुका यू मूव आउट I told him, I said, see, it's always good to see where you stand. जेन्ना आमी इलेक्शन लडटा न्हू इट्स गूड टू सी आय सेड आतां तुमी BJPच आहा आय सेड तेका लागून आय वॉन्ट टू स्टँड एज एन ऑपोजिशन हांवें काम केलां रस्त्याक लागून विथ आर पॉटहोल्स पॉटहोल्स फील करून स्पीड ब्रेकर पेंट करून जेन्ना शेतकाराचे प्रॉब्लम आशिल्ले तेन्ना वी हॅव स्टूड बाय द शेतकार म्हाका शेत ना पूण वी हॅव स्टूड बाय सो बाय सिटिजन्स वी हॅव कम डावन बिकॉज वी वॉन्ट अ चेंज आनी आय सेड तुमीच हा आय सेड इलेक्शन लडपाक तुमचे पॅनलाचे लोक आय सेड आमी पासून हा न्हू हांव काम करपी मनीस आय एम एड्युकेटेड आय एम बीकॉम ग्रॅज्युएट I said I have done so much of social work. I have represented the state on a national level reality show. I have proved myself that I'm a hard-working person. So let me also stand down on ground level and let me fight election. It's left up to the people, no? कोणाक दिवपाक जाय वोट की ना. So I stood there. I fought the election. आनी तो म्हाका विचारपाक लागलो, is there any way we can change your mind? I said no. There is no way you can change my mind because I believe that every individual should give their time and commitment to the society and people have to decide. Ata lok ha no, people have to decide whether they want a new face, they are happy with what is happening and what you vote for you will receive. So that आमी म्हणटा की हे जे election ha, we will continuously fight till the end and we will give it 100%. दुसरी गजाल म्हणजे एका वटेन तुमी आतां जशें म्हणटा की तालिगांव हो खूब मागास आसा अजून म्हणजे भितर भितर खूब डेवलपमेंट उरल्या इतलें आसतना सुद्दां लोक परत परत त्याच मनशाक हाडटात तेन्ना तुमकां तुमी कशें पळयता ते तुमी कितें नर्वस जाता तुमकां नेगेटिविटी येता ते तो विचार तुमी पयस कसो करता आनी फुडें वयता परत I think so right now in Talegaon there has not been a very strong opposition. तेका लागून ते जिखून येता आतां प्रत्येक आमी पळयला जे कोण कॅन्डिडेट आसा कितले इश्यूज तेणेन रेज केला हांव प्रत्येक बियेन आसतना आय हॅव बीन डावन ऑन ग्रावंड लेवल आय हॅव बीन आयदर डुईंग विडियोज थ्रू सिंगींग ऑर शोईंग द रियालिटी हांव बेश्टे कांय घरा बसोन कांय उलोयना दाखयला की बाबा आमचे तालिगांव एहें हा आनी एहें पासून आसा लोकांक उदीक ना हिंगा रस्ते ना सारके एक्सिडंट जावन मोडटा लोक पूण लोक सगळे उगी हा कित्याक there has been a set of fear in the people but I believe in one thing there's one life and you give your 100% without fear जो मर गया जो डर गया सो मर गया ते एक कहावत हा so I do not fear I am a very strong opposition here in Talegaon and I had the guts to stand and question our MLA when she came for a fake plantation drive कित्याक येता तुमी हे बेश्टे करपाक तुमी झाडां कातरता आनी तुमी मागीर घालता दाखोवपाक इफ यू गो एंड सी द प्रेझंट सिट्युएशन नाव इट्स इन शॅम्बल्स कोण उदीक घालना थिंगा पानां द कावज हॅव कम एंड ईटन हाफ द लीव्स ओवर देर सो डोंट कम एंड डू फेक प्रोपगेंडा so this is what our MLA is doing coming and doing all fake things and I'm not scared of her because she has not come on a strong will she has not worked hard here in Talegaon she has come as the wife of Montserrat. But here I am a citizen who has been working hard on ground level and I do not fear anyone. And anything comes along my way, I will deal with it. I do not fear. People's work needs to be done. Our work needs to be done. And in the end, people have to be made happy. Respect aspak jay lokak. Ani biyan asana kama जावपाक जाय. So this is what I believe in. Accessibility for the people. So I do not fear and nothing will happen to me. God is watching. तालिगांव म्हटले उपरांत जेन्ना आमी भुरग्यां वांगडा उलयता
सगळे जाण गजाली करतात डोनेशन आपले दिले, इतली इतके लाख दिले, तितले लाख दिले, इतले पयशे दिले आमकां मॅचींग खातीर आनी कितें खातीर. सो ही जी एक मेंटेलिटी आसा लोकांची किंवा वोटर्सांची ती खंय तरी चेंज जावपाक जाय अशें दिसता तुमकां. कारण एक दिसा खातीर कोणूय दिता मागीर कोण आसना. सो तेचेर तुमी कितें अपील करपाक सोदता तालिगांवच्या वोटर्सांक? आय थिंक सो हे डोनेशन इतले वाडल्या कित्याक कांय जायना हिंगा तालिगांव. आमदाराची कायदो आसा की लॉट्स ऑफ कोर्सीस, ट्रेनींग, वर्कशॉप, एक्टिविटीज आमदारांनी करपाक जाय. सो बिकॉज हिंगा कांय जायना म्हणून सगळे डोनेशन मागता हिंगा. प्रत्येक क्रिसमसाक या नरकासुराक दॅट इज ओन्ली वन पर्टिक्युलर थिंग जे लोकां कडेन डोनेशन घेवन ते एक्टिविटीज करता. तो आमी सांगता कितें आमी आनीक जायते दिवंक जाता एज अ गव्हर्मेंट. हॅव प्रॉपर ट्रेनिंग सेंटर वे अपलिफ्टमेंट ऑफ द पीपल इज देर. हे बेश्टे कामां आहा जे आमी कितें करता पूण अपलिफ्टमेंट ऑफ द पीपल इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ट्रेनींग, इफ इट्स फुटबॉल ट्रेनींग दॅट इज रिक्वायर्ड, गेट गुड कोचीस टू कम अँड ट्रेन द यंगस्टर्स. सो दॅट्स रेग्युलर थिंग्स हॅपनिंग. आतां हिंगा कांय जायना अँड आय फील सॉरी टू से that everyone's dependent on donation, but there is no progress after this football activities or Narkasur or Christmas. Where are these children going? Are they participating on a national level activity? Are they representing the state? So we have to think about how we can uplift the youth. So this is a wrong notion, and as a common citizen एकूच मागता लोकां कडेन हे डोनेशन जेन्ना आमी मागता आमचे आमदाराक आनी आमी वयता इट इज सॅड बिकॉज इट इज नॉट बींग गिवन बॅक टू अस इन रिटर्न. वी आर नॉट अपलिफ्टेड. सो हे बंद करपाक जाय. कन्स्ट्रक्टीव पद्दतीन डेवलप. येस, upliftment of the people आमी मांगता. That upliftment of the people is very important, and that money which could have gone into proper education, into proper healthcare system, into proper infrastructure or proper training or job opportunities, that should have been focused. That money that is given for donation, upliftment of the youth, and also creating a good sports facility, a good ground, everything. Then you can have lot of activities. And आमदारान करपाक जाय ते. It's a responsibility. आता एक वता एकूच क्वेश्चन विचारता. तुम्ही तालिगांवचे जे बायल मनीस आहा बायलांक तुमी कितें सांगपाक सोदता, तरणाट्यांक कितें सांगपाक सोदता? कितें 2022 आतां इलेक्शन लागीं पावल्लें आहा. तुमचो मेसेज तालिगांवच्या वोटर्सां खातीर कितें आसा? कित्याक तुमकां लोकांनी मतां मारचीं, कित्याक निवडून हाडचें आनी तुमकां संदी दिवची? आय थिंक सो आमचे तालिगांवान ऑलमोस्ट 15,000 विमन वोटर्स आसा, मोर दॅन मेल वोटर्स. म्हाका एकूच रिक्वेस्ट आहा आमच्या मोगाल जे सगळे तालिगांवकारांक की आतां आमकां एक चान्स मेळला हे इलेक्शनाक. हांव तुमचे भाशेनूच आम जनता आमी रस्त्यार कित्याक येयला? कित्याक आमचे सगळे कामां जायना म्हणून. एंड इट इज वन चान्स वेर तुवें म्हाजें काम पळयलां. हांव रस्त्यार येवन झगडटा. केन्नाय बी फोन कॉल येयल्यार हांव पावता, वेदर इट इज अर्ली इन द मॉर्निंग और लेट इन द नायट हांव पावता. And I will always be there for the people. आनी कोण ऑपोजिशन ना हिंगा जे डायरेक्टली आमचे आमदाराक विचारपाक जाता की बाबा हे काम कित्याक तुवें करूंक ना. सो हे म्हाजे कडेन ताकद आसा आनी हांव मागता 2022 इलेक्शनाक एक चान्स दिवपाक. म्हाका एक चान्स दिवपाक आम आदमी पार्टीक. 14th February इज इलेक्शन डे. तुमी सगळीं जाण येवपाक जाय. कित्याक आमी पळयलें हे फॅमिली राज कशें आमकां त्रातार करता. हे गुंडागिरी, दादागिरी आनी हे सगळें जें काम जावंक ना तें करपाक जाय. आनी हांव हा तुमचे वांगडा आनी सदांच आसतलें. सो प्लीज डू वोट फॉर अ चेंज. गिव मी एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सर्व युअर फॉर दिस कमिंग इलेक्शन. तर या होत्या तालिगांवच्या आम आदमी पक्षाच्या उमेदवार सिसिल रॉड्रिग्स. त्यांनी सांगितलं की ताळगावमध्ये प्रचार करत असताना कोणत्या समस्या आहेत किंवा ताळगावमध्ये काय कमी आहे, कशा तऱ्हेनं कन्स्ट्रक्टिव्ह डेव्हलपमेंट जो आहे तो ताळगावमध्ये झाला पाहिजे. आणि 2022च्या विधानसभा निवडणुकीत ताळगावच्या मतदारांनी एकदा आपल्याला संधी देऊन बघावी आणि आपल्याला संधी दिल्यानंतर आपल्या ज्या काही विकासाच्या कल्पना आहेत त्या शाश्वत विकासाच्या कल्पना राबवण्यासाठी आपण प्रयत्नशील असणार आहे, असं सिसिल रॉड्रिग्स यांनी इथं सांगितलेलं आहे. धन्यवाद.